नमस्कार. हांव शंकर कुमारपन, फावंडर ऑफ चरक क्लिनीक पर्वरी. आज तुमचे मुखार हांव रेड लायट थेरपी आसा पळय न्ही, तेजे बद्दल म्हायती दिता. रेड लायट थेरपी आमकां कित्याक यूज जाता जाल्यार आमच्या शरिरांत जे 78 ऑर्गन आसा त्या 78 ऑर्गनाक एक मायट्रोकॉन्ड्रिया म्हणून आसता. मायट्रोकॉन्ड्रिया रिंग आसा, एनर्जी पावर आसता तांकां. आनीक जशी आमचे बॅटरी आसता पळय न्ही, बॅटरी चार्ज जाले नंतर आमकां एनर्जी दिता, पावर दिता. पूण डिस्चार्ज जाली जाल्यार ती लीक जाता. लीक जाले नंतर आमचो समज डिवायसीस आसता तो पिड्यार जाता. फॉर एग्जाम्पल आमच्या पयलीं तेंपार आमचे रेडिओ आसताले, आमी ताका बॅटरी घालताले आनी जो पर्यंत बॅटरी बरी आसता तो पर्यंत रेडिओ चलतालो किंवा टॉर्च चलतालो. पूण जेन्ना बॅटरी वीक जाता, बॅटरी सोंपताली पळय, तेन्ना लीक जाले नंतर तो सगळें तें आसता पळय जे लिक्वीड आसा तें सगळें रेडिओक किंवा बॅटरीक वयतालें आनी आमचो रेडिओ पिड्यार जातालो. तशेंच त्याच प्रमाणे आमच्या शरिराक जो मायट्रोकॉन्ड्रिया आसा आनीक ती समज मायट्रोकॉन्ड्रिया समज चार्ज जावंक ना जाल्यार आमच्या शरिरा भितर तसोच इफेक्ट जाता आनी ताका लागून आमकां वेरियस डिसीज जावपाक शकता. जशें डायबिटीज जावपाक शकता. जे ऑक्सिडेटीव स्ट्रेस जे आसा पळय न्ही ते जाता. ऑक्सिडेटीव स्ट्रेस जाले म्हणटा आमचे सेल डॅमेज जाता. सेल डॅमेज जाले म्हणटा आमकां वेगवेगळे दुयेंसां जाता. आनीक ती कॅन्सर आसूं शकता, किडनी प्रॉब्लेम आसूं शकता. खास करून काणकोणच्या लोकांक हांव सांगपाक सोदता, कारण काणकोणाचे जे मॅफिक रोड आसा तेतून आयरन आनीक मॅग्नेशियम डेपोजीट चड आसा आनीक ताका लागून तेजो इफेक्ट मायट्रोकॉन्ड्रियाचेर जाता. कारण मायट्रोकॉन्ड्रियाची जे मेम्ब्रेन जी आसा पळय न्ही ते ऑक्सिडेटीव स्ट्रेसान ते पिड्यार जाता आनीक ताका लागून मायट्रोकॉन्ड्रियाचे आमचे वीक जाता आनी आमकां कमी पावर मेळटा. जाल्यार हो इश्यू आसा सॉल्व करतलो जाल्यार शक्यतो काणकोणच्या लोकांक हेजे म्हायती घेवपाक चड गरजेचें आसा. कारण हे मायट्रोकॉन्ड्रिया चार्ज करपाक जाय आनी आमकां जो ऑक्सिडेटीव स्ट्रेस जाता, आमचो सेल डॅमेज जाता ऑक्सिडेटीव स्ट्रेसान, तो आमकां खंय तरी आमकां सेव करपाक जाय किंवा रिजनरेट करपाक जाय. कांय तर सेल जी आसा पळय न्ही डिजनरेटीव जाता, ताका लागून आमकां तेजे पासून बचाव करता. जाल्यार एक थेरपी आसा, ताका थेरपीचें नांव आसा रेड लायट थेरपी. ही आमकां नॅचरली मेळटा. रेड लायट थेरपी आमकां वतांतल्यान ही रेड लायट थेरपी मेळटा. जाल्यार सकाळचो म्हायत्याचें जें वत जें आसा पळय न्ही त्या वतांतल्यान आमकां हे अल्ट्रा रेड लायट वेव लेंथ आसा ती आमकां मेळटा आनी ती आमी घेवपाक जाय. सकाळी जेन्ना सुर्यास्त जाता तेन्ना आमी कांय वेळा आमी वताक उबी रावपाक जाय आनी वत घेवन आमी शरिरांत जे मायट्रोकॉन्ड्रिया आसा पळय न्ही ते चार्ज करपाक जाय. हेतून ग्रीन लायट आसा पळय न्ही ती बी म्हत्वाची आसा आनी सकाळ फुडें जें वत आसता पळय तेतून ग्रीन लायट बी चड प्रमाणान आसता तुलनेन सांजचे लायटीचे प्रमाणे. पूण चड आमकां रेड लायटीची गरज आसा, त्याच बरोबर ग्रीन लायटीची गरज आसा हे मायट्रोकॉन्ड्रियाचे हेल्थ बरें उरपाक आनी ते चार्ज करपाक. म्हणून सगळ्यांनी कितें करपाचें, जे कोण सीक आसा तांकां चड खूब गरजेचें आसा एक थोडो तरी पिरियड आमी एक 15 मिनटां तरी आमी वताक रावपाक जाय सकाळ फुडें आनीक आमचो जो मायट्रोकॉन्ड्रिया आसा पळय न्ही तो चार्ज करून घेवपाक जाय. आनीक तो चार्ज जाले नंतर आमचे खुबशे दुयेंसां आमचे कमी जावपाक शकता आनीक आमी एवॉयड जावंक करपाक शकता. जे आमच्या विटामीन डी आमी डेफिशियन्सी आसा ती बी हेकाक लागून जाता. जे मायट्रोकॉन्ड्रिया समज वीक जाले, तेजे मेम्ब्रेन वीक जाले, आरोस जालो जाल्यार ऑक्सिडेटीव स्ट्रेस जाता आनी आमचे सेल डॅमेज जाता आनी ते आमी प्रिवेंट करपाक जाय आनी आमचे सगळ्यांचे हेल्थ जे आसा पळय न्ही ते इम्प्रूव करपाक जाय. समज तुमकां चड म्हायती जाय जाल्यार आनीक समज कसलेंय सिकनेस आसात आनी ते नॅचरली तुमकां हील करपाक जाय जे मेडिकल सायन्सान इम्पॉसिबल आसा जाल्यार तुमी म्हाज्या क्लिनिकाक विजीट करात आनीक नॅचरली तुमी हील करप हें खूब गरजेचें आसा. तेतून सायड इफेक्ट कांय ना आनी कसलेच प्रकारचे तुमकां फर्दर तेंचे कॉन्सिक्वन्सीस मेळचे ना.
आणीक तुम्ही विजीट करा आणीक तुमचे हेल्थ आसा ते सुदारून घ्या. म्हाजो नंबर आसा 9823545289 चरक क्लिनीक, पर्वरी. थँक्यू.